विजय सरदेसायान जो स्टेटमेंट केला काल असेंब्ली ताका हांव कंडेम करता। तो कितें करून सांगूंक सोदता की बाबा जो एसटी समाजाचा हेजे तोंडार ताणें शेण मारलें म्हणून रामा काणकोणकाराची अटॅक जालो, खरीच वायट गजाल। आनी आमच्या सरकारान तांकां रोखडेंच अरेस्ट केल्लें बी आसा। कोणाचेर अटॅक जावचो न्हू, जो आमचो समाजाचो जावं बाकी समाजाचो जे कितें आसा पळय घडटा, जो लोकां खातीर झगडटा ताका आमी सपोर्ट करूंक जाय आनी आमी ताका सपोर्ट करता। प्रत्येक फावट आमी ताका जो अटॅक केला ताका कंडेम केले आसा। पूण काल जेन्ना जर आमी पळयतात हो असेंब्ली जो उलयता पळय न्हू विजय सरदेसाय, खरेंच ताका कितें म्हणपाक ताका कांय कळना। तो हेडे म्हाका दिसता अशें दिसता हेडे कांय उरना तेगे पॉयंट। बीजेपी गव्हर्मेंट चलता पळय सुरळीतपणान चलता, प्रत्येक समाजाक न्याय दिता। सांगपा आतां एंड्रोनीन सांगला हो जो मनीस आहा विजय सरदेसाय म्हणटा तो काँग्रेसीच्यान येयल्लो आसा आनी काँग्रेसीचे मेन कितें आसा ना डिवायड एंड रूल आहा। तेणे प्रत्येक आमच्या हिंदू धर्मा भितर पयली झगडी केली, मागीर क्रिस्तांव जावं हिंदू भितर जावं ते मुस्लीम जावं हिंदू भितर तेंगे फक्त डिवायड करप आसता। डिवायड करून तांकां राज चलोवपाचें हेंच तो विजय सरदेसाय शिकलेलो आहा। आनी तेणे आज तो पॉयंट ना म्हणून तो एक एसटी समाजा खातीर उलयता। अरे एसटी समाजा खातीर जर उलयता तूं लिडर म्हणटा जाल्यार काल जर एसटी समाजाचो स्पीकर जातालो तेन्ना तुवें कितें करूंक जाय आसलें, तुवें ताका सपोर्ट करूंक जाय आसलो। तुवें सपोर्ट केलो ना, तुवें कॅन्डिडेट दवरलो। 32 वर्सेस 7 जालें। हें कित्याक जालें? जर खरेंच जर तुमी एसटी समाजा मानता जाल्यार तुमी ताका अनअपोज निवडून हाडपाचो आसलो, पूण तें जालें ना। तुमी हें केलें ना, ताका अपोज हाडलो। परत आमगेलो युरीन सांगलें की बाबा तेणें डायरेक्ट सांगलें की बाबा जालो म्हणून फायनल ना। तो म्हणटा परत एकदां हें करा, वोटींग करा म्हणटा, येस नो ते सांगा म्हणटा। म्हणजे तुमकां ह्या समाजा लिडर जो कोणी जावं तो 1 वर्सा खातीर उरला किंवा 1.5 वर्सां खातीर ताका तुमी एसटी समाजाचो स्पीकर म्हणून पळोवपाक तुमकां तयार ना जाल्यार तुमी एसटी समाजाक न्याय दिवपाक सोदता? जर तुमी खरेंच आसले तुमी वोटींग न्हू तुमी कॅन्डिडेट दवरना आसले। सो विजय सरदेसाय जर दिसता की बाबा किंवा ते बाकी ऑपोजिशनाक जर दिसता आमी एक समाजाचें नांव घेवन आमी जर कितें वोटींग मेळयतले ते डिवायड करतले जाल्यार हें जावचें ना। हो समाज हो एक आसा, ह्या समाजाक खबर आसा। भारतीय जनता पार्टीन ह्या समाजा प्रत्येक फावट वयर काडलेलो आसा। सगळे एंट्रोनीन सांगले आसात जावं ताका आमी जे एसटी स्टेटस जावं ते सगळे बाकीचे। आनी सांगपा म्हळ्यार एक जो एक एक्ट जाल्लो जो FRC म्हणून FRA फॉरेस्ट एक्ट म्हणून तो 2016 जो सेंट्रल गव्हर्मेंटान पास केल्लो, 2007 तो गोंया येयलो, त्या टायमार काँग्रेस गव्हर्मेंट आसले। हो कायदो जो स्पेशली एमेंड केल्लो तो स्पेशल एसटी खातीर रुजू केलो ना। कित्याक केलो ना? कारण ताका ह्या लोकांक न्याय दिवपा नासलो। जेन्ना 2012 जेन्ना बीजेपी गव्हर्मेंट जालें त्या टायमार हे गव्हर्मेंटान हो कायदो गोंया हाडलो। आज कितलेशे लोकांक संद दिल्ली आसा, हे सगळे ते जाणा। फक्त तांकां कितें आहा, तांकां ह्या लोकांक न्याय ना, कोणाक दिवपाचो ना, फक्त धर्मा भितर जाती भितर झगडी पेटपाची। आनी हे जे कितें आमकां सगळे आतां लोक बीजेपी वाटेन डायवर्ट जाले आसा, जावं जात धरून ना धर्म सोडून सगळे लोकांक खबर आहा हे जो बीजेपी जी आसा ही सगळे समाजाक घेवन एक बरोबर घेवन फुडें वचपा पार्टी आहा। आनी तांकां ते दोळ्याक खुसपता ते सोंपलेले आसा, तेंचे कडेन कांय पॉयंट ना। सो हे नाका जाल्ले पॉयंट काडून तो आपूण आपल्या एक स्टँड तयार करपाक सोदता। सो हांव ताका इतलें सांगता, तूं सांबाळून राव, आमच्या समाजाचेर तूं नाका ते स्टेटमेंट कर नाका। देव बरें करूं। परत परत हे जाता ह्या समाजाक भेडसावता तो पयर आमच्या रामा काणकोणकराचेर अटॅक जालो आनी आमी आमच्या सगळ्या समाजान तो कंडेम केल्लो आसा की जे कोण हेका अटॅक केल्लो आसा तांकां धरलो ते दॅट इज अ वेगळो पार्ट। तो पुलीस इन्वेस्टिगेशन करता ते सगळो वेगळे पार्ट जालो। पूण थंय एक आमकां मुद्दम नमूद करून दिसता, पातोडेचो आमदार विजय सरदेसाय हेणे कांय कॉमेंट केले। बेजिकली एक कॉमेंट जो आसा तेणें म्हणलें की रामा काणकोणकाराच्या तोंडाक शेण मारलें आनी विच इज सामकें कंडेम करपा सारकें आसा। इतलें बरें ठीक आसा, पूण तेणें कितें म्हणलें ह्या समाजाचेर एसटी समाजाचेर ते शेण मारलें असो तेजो तेणें उलयल्लो आसा। म्हाका अजुनूय कळना रामा काणकोणकर हो आमचो ह्या समाजान जल्मा आयलो, सगळे बरोबर आसा आनी तो एक एक्टिविस्ट। तो खंयच्या एका समाजाचेर उलयनालो, तो सगळे विशय घेतालो। ते खंयचो विशय जर आसा तो जर हें आसा तो उलयतालो। तो बेजिकली आमच्या समाजाकूच लागून झगडटालो अशेंय ना न्ही, सगळे विशय घेवन तो झगडटालो। जाल्यार म्हाका अजुनूय कळना विजय बाबाले की तो परत परत ते शेण मारलें ह्या समाजाक लागू जाता। काल तेणी समजून परत विशय केलो होच, पण तूं आमच्या समाजामध्ये तेड निर्माण करून आमचे झगडी लावपाक सोदता काय कितें, किंवा आमच्या समाजाक तूं हिणयता काय कितें?
रामा काणकोणकार विषय सायडीनूच उरता, पण तो परत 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 रिपीट करून ते आमच्या समाजाक खंय तरी हिणवपाचो ट्राय करता. तूं एक उच्च वर्णी आसा अशी तुजी हितून, किंवा आमी सकयल जातीचे अशें कितें तुजे तकल्यान आसा काय कितें म्हाका अजून कळना तुगेलें. दुसऱ्या फावटी तुवें आमच्या सभापतीक जेन्ना आसलो तेन्ना माकड म्हणून हें केलो. तेजे नंतर तुवें सहजान म्हणजे ते शब्द जे आसा तूं जे वापरता फक्त ह्या बारीक समाजाक लागता काय कितें म्हाका अजून तुगेलें कळना. तूं शब्दाचो जो अटॅक करता तो हेजे परस तूं चड आमचेर अटॅक करता काय कितें? तूं जाणून बुजून हें करता काय तूं ते आमच्या समाजात दुफळी घालपाक करता काय आमचे मदीं झगडी लावप आनी खंयचे तरी समाजात हाडून अशें कितें तरी तुजे तकल्यान आसा काय कितें? ह्यो गोष्टी समाजामदीं परत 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 हें करता. आता तेजे त्या संदर्भात रामाच्या संदर्भात इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा, पोलीस आसा, ती सरकार हे सगळे आपल्या पद्धतीन काम करता. तितून कशें आहा ते सरकाराचे आमकां ह्या समाज म्हणून काय हें लागना. पण आमकां भंय जाला की होच ह्या आमच्या समाजा भितर ते निर्माण करपाक सोदता काय कितें. हो आमच्या समाजा मदीं आज एक मोठो प्रश्न उपस्थित जावपाक लागलो आसा. आणि चड करून आमी विजय बाबाक सांगता, बाबा तूं ही गोष्टी करूं नाका. आमच्या समाजाक बरी जर कितें आसत तेजे खातीर कितें जर हें आसत जाल्यार तूं सांग आमकां, त्यो करुया. कारण हांगा बीजेपीचें सरकार आसा तेणी वेगळ्यो आमकां रिजर्वेशन म्हणात बाकीच्या संदर्भात ते हेल्प करता. आमी आमचे कितें प्रश्न आसा जाल्यार सरकारा कडेन मांडटा, तेय सॉर्ट आउट जाता. पण आमकां हांगा बॅकफुटाचेर धुकळपाचो प्रयत्न तूं करता काय कितें? आमी एकच सांगूंक सोदता की तूं ह्या समाजाक गृहीत धरूं नाका, ह्या समाजा मदीं तेड निर्माण करूं नाका, कळ्ळें न्ही. अशें जर जायत जाल्यार मागीर आमचे समाज तुजे हातान दिलो ना आमी की बाबा तुका जाय तशें तूं शब्द वापर आनी कितें कर, हें करूं नाका. कृपया करून आनीक आमी परत एकदां सांगतात, समाज कोणाच्या एकट्याचो न्ही, हो समाजा खातीर वावरणारे अनेक लोक आसा आनी समाजाक ते सक्षम आसा नेतृत्व करपा खातीर. तूं आमच्या समाजा मदीं तेड निर्माण करूं नाका. तूं एसटीच्या लोकांचो तर तुका इतलो मोग आसा. तुवें स्पीकर हो एक उच्च पद, स्पीकर म्हणटे गोवा लेजिस्लेटिव्ह स्पीकर एक उच्च पद. तुवें त्या पदाच्या जो हांव तेजें नांव घेना, रमेश तावडकर स्पीकर आशिल्लो, बट हांव पद म्हणटा स्पीकर म्हणटे. तुवें त्या पदाक पासून रिस्पेक्ट दिवंक ना. तुवें त्या पदाचेर कोण कोदलेर बसून आसा तेका माकोड म्हटलो, हांबरी म्हटलो. तेजे उपरांत तुवें परत एक पाटी तेका म्हटलो सीएमाचो लवकर म्हणून स्पीकराक. सो तुका आनी कितें तूं सांगूंक सोदता आमच्या भारतीय जनता एसटी लोकांक? तूं कितें सांगपाक सोदता? मागीर तूं आमचो एसटीचो लिडर गोविंद गावडे जेन्ना मंत्री आशिल्लो तुवें ताका इतलो सतायलो, 3 वर्स तूं ताका सतायत रावलो. तुका इतले 11 मंत्री आसा, तूं आनी कोणाचेरूच उलयना. तूं फक्त उठ सूट गोविंद गावडेचेर उलयलो, ताचेर टिका केली, ताका साजान म्हटलो, आनी कितें म्हटलें, आनी कितें उरला? तूं एसटी आनी आतां ती माणग्याची दूख गळोवन कित्याक रडटा तूं? तुका तो हक्कूय ना. दुसरे तुजे गेल्ले एमएमसीन तुजे कावन्सिलर आशिल्ले, तुवें 20 हे पावटी तुवें एकूच तुजो एमएमसी कावन्सिलर आसा. तेज्या पयले 2 कावन्सिलर आशिल्ले, पिटर आनी जुजे. तुवें तांकां लास्ट इलेक्शन लडोवपाक टिकेट पासून दिवंक ना. आनी तूं एसटी लिडरांचेर कितें उलयतलो? तूं तुज्या फातर्डाचेच घ्या. तुवें पिटराक आनी जुजेक परत इतलें बरें तेणी काम केलें, तुवें ताका एसटी म्हणून परते विष्णुकेक बसोवंक ना. आनी तूं व्हडलें सांगता एसटीची, तूं माणग्याची दूख गळयता. हें तुका हक्क ना एसटीचेर उलोवपाक. तूं एसटीचे मदें फूट घालपाचो तुजो प्रयत्न चल्ला अशें म्हाका दिसता ह्या 2027 इलेक्शनाक. आनी हांव एसटी भावां कडेन मागता, आमचें कितेंच तरी चुकलां आमचे एसटी भावांचे मदें. आमी आमचे रुमान बसून सॉर्ट आउट करपाक जाय. असले आमकां लिडर्स नाका, हाय फायल लिडर्स आमकां नाका. आमचे प्रश्न सुटावे करपाक आमचेच लिडर. कारण आमी एसटी समाज म्हणटा तो हे गोंय उसयल्लो समाज. हे गोंय तरी कोणें उसयला? हे गोंयान रस्ते केले, हे गोंयान मीन काडला, हे गोंयान शेतां केली, हे गोंयान आमचे पिकावड केली, हे गोंयान आमचे जितले उजारगत करपी आमचे एसटी भाव. आनी हे आमकां उच्च पदा वयले लोक सांगता उंच हेचेर की एसटी कशें करपाक जाय. बाबा तूं तुजेच समाजाचें पळय. तूं आमचे एसटी समाजाचें पळोवपाक तुका कोणें अधिकार दिवंक ना. आमचे एसटीचे जायते लिडर आसात. एसटी समाजाचे
एकठांय येवन आमी हो प्रेस कॉन्फरन्स घेतला आनी हितून पार्टीचो कांय आमकां लेना देना ना. आमचे इंडिव्हिज्युअल प्रेस आसा, आमचे इंडिव्हिज्युअल मत आसा जे आमी आतां मांडटा ते. पयलें म्हणटा ते आमचो विजय सरदेसाय फातोर्डाचो आमदार हो पयलो जनरल सेक्रेटरी आशिल्लो, युवा मोर्चाचो काँग्रेसीचो लिडर आशिल्लो, एक वरिश्ठ लिडर पयलो आनी काँग्रेसींतल्यानूच तो वयर पावलो. आनी जेन्ना तेका एसटीचे तो इतलें दुखणें आसा, काँग्रेसीन इतलीं वर्सां राज चलयलें मरे, तेन्ना तूं कित्याक ओगी आशिल्लो? काँग्रेसीन इतलीं वर्सां राज चलयलें तेन्ना तुवें हो शब्द तुमच्या सीएमाचे लागीं जावं तुमचे तेन्नाचे MP आशिल्लो, तुमचो प्रधानमंत्री आशिल्ले, तुमचे दोनी MP आशिल्लो, तुमचो राज्यसभेचो खासदार आशिल्लो, तेन्ना तूं कित्याक उलोवं ना एसटीचेर आमच्या? तुका आतांच कित्याक मोग लागलो एसटीचो? आतांच कित्याक लागलो तुका मोग हो? आमकां एसटी डिक्लेअर करपी भारतीय जनता पार्टी 2003 आमकां एसटीच्यो सवलती दिवपी भारतीय जनता पार्टी 2012 आमकां पॉलिटिकल रिजर्वेशन पार्लमेंटान बिल पास करपी लोकसभा आनी राज्यसभात BJP आमकां एक्ट आमचो लॉ नोटिफिकेशन काडपी भारतीय जनता पार्टी. आनी म्हाका समजना तूं उलयता की उठसूट तूं उलयता की आमचे एसटी लोकांक काबार केले, आमचे एसटी लोकांक काबार केले, आमचे एसटी लोकांक काबार करपी काँग्रेस पार्टी. इतलीं वर्सां तुमी राज चलयलें, कितें दिलें आमच्या एसटी लोकांक? फक्त यूज केले उरतापुरती. लोक आमच्या एसटी भावां मदीं झगडी घातली. एक घरांत 2 जाण भाव आसल्यार मारून झगडले. तुमची काँग्रेसी राजकारण चलता तेन्ना, तुमचो काँग्रेसी सरकार आसा तेन्ना. आतां भारतीय जनता पार्टी सरकार आसून आमचे एसटी भाव घरान बरे भाशेन, एक भाव 2-3 भाव आसल्यार बरे भाशेन एकवटान जगता आनी आमचे भारतीय जनता पार्टीन आमकां हो सगळो न्याय हक्क दिल्लो आसा. ह्या पासत आमी भारतीय जनता पार्टीचे आभारी आनी तशेंच नरेंद्र मोदीजीचे आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आमी आभारी, कारण ताणें आमकां जें जें जाय आशिल्लें तें दित आयले. हे बद्दल आमी तांचे आभारी.